विशेष हाडल्यात दर एका दिसाक भुरग्यांकूच हाडल्यात मनान चिंतून ह्या भुरग्यांनी मातशें इतल्या ल्हानपणी इतलें नांव जोडलां हे इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी ताची देख घेवन तुम्ही पालकार कोंकणी तियात्रान कांतारां म्हणून म्युजिकान संगीत वाजोवपाक तुम्ही ताची देख घेवन तुम्ही पाठ घेतले अशें मतीन धरून आमी असल्या ल्हान तियात्रिस्टांक ल्हान म्हणजे महान तियात्रिस्ट ते आतां तुमी ट्विटराक पळयला बाय रियोमा काडले आमी नांव बरें नांव आसलें तियात्रिस्ट बाय चेडा काडले आमी नांव आसलें तियात्रिस्ट बाय अनिता काडले कॉमेडियन नांव आसलें तियात्रिस्ट आनी अशें आनीकूय जायते जाणां काडल्यात आनी फुडाराकूय आमची तीन 4 जाण आसात आमचो व्हेरी शॉर्टली इंटर कॉलेज इंटर हायर सेकंडरी स्कूल कॉम्पिटिशन जावपाचें आसा वास्को रवींद्र भवनात थंयसरूय आमी चिंतलां अशेंच यंग टिचर यंग कॉमेडियन यंग म्युजिशियन असल्यांक हाडून भुरग्यांक एक देख दिवपाक भुरग्यांक एक शिकवण दिवपाक की तुमी असल्या भुरग्यांक पळोवन फुडाराक तुमी एक फुडाराचे पिलर जावपाक आनी संवसारभर शायन जावपाक सो हांव बाब ट्विटराक आयच्या दिसाक येवकार दिता आमचे मदीं आसा आमचो तियात्र अकादमीचो वायस प्रेसिडेंट बाब मार्कुस गोन्साल्वीस कंपेर करता तो तियात्र अकादमीचो मेंबर बाब आल्वितो आमचे मदीं बाब विलियम आसा तियात्र अकादमीचो मेंबर बाय आप्रोन आसा मेंबर बाब आर्नाल्ड आसा जो भोसपाची मांदावळ करता आनी ह्या तियात्र कॉम्पिटिशनाचो इंचार्ज तोवूय आसा बाब जिजस आसा कॉमेडियन तोवूय आमचो टॅगाचो मेंबर जायते पाद्री भाव आसात माद्री भाव आसात इस्कॉलाचे टिचरी आसात आवय बापूय आसात आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी तुमी भुरग्यांनी मातशे शांतीकायेन हो तियात्र पळोवचो आनी इंटरवलाक एक मागणी आसा इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी भायर वेचे न्हय इस्कॉलाच्या भुरग्यां थंय मागणी आसा तुमी तुमचे सुवातेरूच बसून रावचे कारण क्विज कॉम्पिटिशन आसतले 5 मिनटां खातीर 5 क्विज विचारतले आनी 5 इनामां जिखतली इस्कॉलाची भुरगीं सो इंटरवलाक भुरग्यांनी मातशे चोत्राय धरची भायर वचचे न्हय सो हांव भायतून येताक बरें यश आवडटा आयच्या तियात्राक म्युजिशियन बॅक स्टेज आर्टिस्ट सगळीं भुरगीं आनी सांगपाचें म्हणल्यार आयचे इस्कॉल आसा ते सगळीं चोडवां गर्ल चायल्ड म्हळ्यार ती चेडे जावन कशी काम करतात ती पळय आदी चेडो चोडू जाताले पूण आमचें हें उलटें जालां पयलें फातिमा इस्कॉल हांगाचो तियात्र करून गेला ती चोडवां आसात ती चेडे जातात आनी कशी ती एक्टिंग करता तें तुमकां पळोवंक मेळटलें सो तुमी तांकां बरे उमेदीन एक पड्ड्या फाटल्यान ताळयो मारून कांताराच्या फाटल्यान ताळयो मारून तांकां बरी शाबासकी दिवची अशी अपेक्षा करता आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता मिडियाक आनी आमचे मदें प्रुडंट मिडियाची टीम आसा तांकांय हांव येवकार दिता कारण प्रुडंट मिडिया हो एकूच चॅनल तियात्र म्हणटा तो सदांच फुडें व्हरपी आनी हेराल्ड आसा ताचोय आमकां जायतो आदार मेळटा आनी ह्या तेंपार आमकां द गोवन्स नवीन टायम्स आनी साल टीव्ही हेवूय आमकां भरपूर आदार दितात 365 चॅनल आनी हेर मराठी पेपर आमचे जायते तियात्राचे बरोवन हाडटात सो तुमकां सगळ्यांक हांव आदींच फुडें काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा प्रेसाक आनी सगळ्यांक येवकार हॅलो माशेन आवय हॅलो सगळी बरं आहे मुगो वया तो आज फर्स्ट आता हांव थँक्यू म्हणटा आमगेल्या तियात्र अकादमी आमगेलो आमचो प्रेसिडेंट बार्बोजा एंटनी बार्बोजा ताका थँक्यू म्हणटा कित्याक तो म्हाका इनवायट केलें म्हण आनी चडशें हांव तुमकां ऑडियन्सा सगळ्या हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आज तुमच्या मोगान तुमच्या सपोर्टा लागून आज हांव तुमच्या मुखार होते उबा आनी चड कोण म्हणल्यार म्हगेलें एकूच सांगपा म्हणल्यार आमगेलें आतां सो अशें करून आमगेल्या भुरगीं येताय बरें एक्टींग कोत्ताय सो कोणा पासून कितें म्हणून तुमकां तुमगे मुखार स्टेप घेवपा जाय आनी सेकंड म्हणल्यार तुम लायक इफ सकाळीं उठोलें तुम मागणी करपा जाय आनी मागण्यांतल्यान तुमगे वावर कॉमेंट्स करपा जाय आनी म्हाकाय लायक वेरस किस्को अवॉर्ड्स मेळ्ळे कला अकादमी तियात्र अकादमी हें केलां सो तुमकांय उमेदीन चोवपाक हांव आमकां रेडी आवय थँक्यू ओब्रिगाड देव बरें करूं
गजाल आयज निमाणे खेप आमी नमोद करतात, स्पश्ट करतात. तियात्र अकॅडमीन सदांच एक हावेस बाळगिल्लो, एक मोख दवरिल्ली की तियात्र नवे पिळगे मेरेन पावचो, खास करून भुरग्यां मेरेन पावचो. आनी फाटल्या 6 दीस हे 6 तियात्र हांगा जाल्यात. आमकां 6,000 परस चड भुरग्यांनी हे स्पर्धेंत येवन तियात्र पळयल्यात. ही अभिमानाची गजाल आसा. हाजो ओट तियात्र हे 6,000 लोकां भुरग्यां मेरेन पावला. हाज्यान व्हडली कुशलकायेची गजाल तियात्र अकॅडमीक तरी आसपाची ना. कारण दर वर्सा ही स्पर्धा जाताली आनी आमी यत्न करताले जाता तितल्या भुरग्यांक स्पर्धेन तियात्र पळोवपा खातीर हाडपाक. एक एक आमचो अध्यक्ष आसा एंटनी बाब, ताणें खुबूच तोकूस घेतलेलो. शिक्षण खात्याक फुड्यान वचून तांकां दर खेप फॉलोअप करून हे भुरगे हांगा येवचे, ताचे बरोबर शिक्षक येवचे, पालक येवचे आनी तियात्र म्हणल्यार कितें हें तांकांय समजचें. कांय आमचे विद्यार्थी आसात ते दुसरे कम्युनिटींतले आसात, पूण तांकां कांय जाणांक तियात्र म्हळ्यार कितें ती खबर नासली. आयज हे स्पर्धेच्या निमतान तांकां तियात्र ही गजाल कितें ती समजली आसतली आनी ती आमकां अभिमानाची गजाल आसा. तियात्र असोच फुलचो, असोच पळमळत रावचो हीच आमची अपेक्षा. भाड्याची तकली गरम जाले. चला वयता, जेवण खाता, बसलोले कडे काम मेळ्ळा न्हू. मोबायल पासून एक वरा भितर कितलो गरम जाता गो. आनी मोबायल कोण मोहन आयतिना. चला वयता. मेकाल जॅस्लिन आवय कितले शीक. Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.